बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज तुमी म्हज्या ह्या रिट्रीटाक केलेल्या समेस्त भाव भयणाक हांव ब्रदर आसीस तुमच्या समेस्ताचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशिर्वादां मागतां. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो रिट्रीट मातसो वेगळो, पूण सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल पवित्र पुस्तक सांगता. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक सांगता देवाचें उतर वाचलें म्हूण जावंक ना, पूण वाचून त्या प्रमाणे चलूंक जाय म्हणटा. आनी एक फावटी सांगता देवाचें उतर वाचलें म्हूण जायना, पूण वाचून समजून घेवन ते भशेन चलूंक जाय म्हणटा. तेन्नाच आमी देवाचें उतर वाचलेल्या भाशेन जाता. पूण पवित्र पुस्तक आमी वाचतना मोगाच्या भाव भयणीनो वन सायडेड वाचता. संवसारीक नदरेन आमी वाचता, आत्मीक नदरेन आमी वाचना. कोणय आसूं दी, जो देवाचें उतर वाचता ताणें तें उतर आत्मीक नदरेन वाचूंक जाय. हां, देवाचें उतर वाचल्यार मनशाक शांती मेवता खरें, पूण देवाचें उतर वाचून तें पाळून ते प्रमाणे चल्लें जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत मेळटा. आमी ह्या संवसारान मोगाच्या भाव भयणीनो शाश्वत न्हय. आमी सगळीं मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र पुस्तक सांगता ते भाशेन आमी सर्गीची नागरीक. वी आर सिटीजन ऑफ हेवन. ह्या संवसाराची न्हय आमी, पूण ह्या संवसारान आमी जितले दीस आसा तितले दीस देवाच्या मोगाचो वावर करून देवाक मानवता त्यो करण्यो करून आमी ह्या संवसारान जिवंक जाय. पवित्र पुस्तक सांगता मनीस ह्या संवसारान कितलो तेंप आसतलो. हांव तुमकां विचारता, मनीस ह्या संवसारान कितलो तेंप आसतलो. थोडे म्हणटले 80, 90, 100, 150, 200. पूण बायबलान बरयल्लें आसा, पूण पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा मनशाचें एज लिमीट केल्लें आसा देवान, सर्गीच्या बापान 120 इयर्स. 120 वर्सां मात मनीस ह्या संवसारान जियेता अकॉर्डिंग टू होली बायबल. सो ल्हानशें आमकां जिवीत, ल्हानशें जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो. आमकां मनशाचें जिवीत फकत 120 इयर्स देवा बापान फिक्स केल्यारूय, पूण ह्या संवसारान मनीस 3च दीस उरता. एक दीस जल्मल्लो, दुसरो दीस मनीस ह्या संवसारान जियोचो आनी तिसरो दीस मातेक लायल्लो म्हणजे मेल्लो. जल्माच्या दिसा मदें आनीक मातेक लावचे म्हणून मरणाच्या दिसा मदें कितले दीस आमकां मेळटात. 1 तास, 1 दीस, 1 मिनीट, 1 वरस, ह्या 120 इयर्स. त्याच तो एकच दीस आमी म्हणून समजूंक जाय. कित्याक बायबलान जायते कडेन बरयल्लें आसा, मनशाच्या जिविताचें जायते कडेन बरयल्लें आसा. पूण आयचो विशय वेगळो देखून, देवाचें उतर वेगळें आसा देखून ताचेर हांव आयज तुमकां रिट्रीट दिना, पूण आनी केन्नाय तुमकां हांव दितलो. सो जल्माच्या दिसा आनी मरणाच्या दिसा मदें जितले दीस आमकां मेळटा तो एकच दीस पूण आमी चिंतूंक जाय. फाल्यां ती करणी करया, परां ती करणी करया, मागीर ती बरी करणी करया, मागीर देवाक मानवता ते वावर करया. नो, मागीर म्हटलेलें दवर नाकात, आयजच करा. आयजच बरी करण्यो करा. जावं ह्या संवसाराक तूं ती करणी करतना वायट दिसतलें, आपणा विरोध तो करता, पूण देवाचें मोगाचें जाल्यार तें करूंकच जाय. सान जोहान बाप्तिस्तान म्हटलें हेरोदी आसा आनी हेरोदीक ताचे पातक सांगलें, तूं हे भशेन तूं व्यभिचार करता. ताका जेवीशी मारलें. जेजूनय म्हटलें
तुम्ही गरीबाची घरां विबाडतात, तांकां फसयतात, देवाच्या नांवान करप्शन करतात आनी पातक करतात, तें सोडूंक जाय. जो कितें बरें करता तांचे विरुद्ध तुम्ही रावतात. जे कितें वायट करता तांकां तुम्ही फेवर जातात. हे जेजून सांगला. मॅथ्यू चॅप्टर काढून पळया. हात तुज्या आग्याच्या पिलानो म्हणटा जेजू. हे उतर घेवन म्हणटा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, बरें करतल्याक हमेशा कठीण मरण येता. हो समाज ताका बरें करतल्या मनशाक हो समाज केन्नाच रेस्पेक्ट दिना. आख्खें बायबल पळया. सांताचें आमी बायोग्राफी घेया, कोणाची बायोग्राफी घेया, पूण आमी कितलेय बरे वावर करतना आमकां हो संवसार वायट नदरेन पळयल्यार, वायट काम, वायट आमचें नांव केल्यार, पूण आमी जेजू क्रिस्ताच्या मोगाचें काम करूंक जाय. कित्याक म्हाकाय ते एक्सपिरियन्स आसा म्हूण हांव तुमकां सांगता. ते म्हजे विरोध जायते जाणांनी खोटो आरोप घातला आनी म्हाका तातूंत प्रॉब्लेमय केला. चड लोकांनी कित्याक देवाच्या शेतान वावर करतल्या पाद्रीन म्हजेर वायट बोगलाट घालून आपणाक साळवार करचे लागून पाद्रीन पासून म्हजेर खोटी केस घालूंक लायला. हांव भिवूंक ना. हांव भिवूंक ना. कित्याक हांव क्रिस्तांव. सत भायर हाडपाचो आनी जेजू क्रिस्ताच्या पावलाचेर चलचो हांव एक क्रिस्तांव, तातूंत हांव कॅथोलीक. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावणीनो, आयचे देवाचें उतर, आयचे देवाचें उतर. पश्चातापाची गरज नासलेल्या नितीवंता परस, पश्चातापाची गरज नासलेल्या नितीवंता परस पश्चाताप पावून आपले जिवीत बदलतल्या एका पातक्याचेर सर्गीचे राजान कुशालकाय आसतली. म्हणजे जेजू कुशाल जातलो म्हूण पवित्र पुस्तक आज सांगता. पवित्र पुस्तकान बरयला. हे तुम्ही सोदून काढा. मॅथ्यूवान आसा, मार्कान आसा, लुकान आसा, हे जोआन आसा. हांव कोटेशन तुमकां सांगला. आतां हांवें नंबर सांगत, तुम्ही डायरेक्ट नंबर पळयतली. नो. बायबल कोटेशन नंबर भायर करूंक न्हू. बायबल कोटेशन भायर करून मोतीन दवरून त्या प्रमाणे चलूंक. आमी कोटेशन बायबलांतले देवाचें उतर आमी वाचून समजून घेवन ते भशेन आमी चलूंक जाय. जायते जाण मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी चुकला आसतली, पूण आयज जेजू तुमकां आपयता. जेजू जण एकल्याक आपयता आयज आपल्या बोगलेक आनी समाजाक सांगता. तो केदो व्हडलो पातकी आसूं दी, तो केदो व्हडलो पातकी आसूं, चुकून पडलेलो आसूं दी, पूण आयज जेजू ताका आपयता. आनी जेजू बोगलेक येताना थोडे सैतान म्हणटात, तो पातकी जेजू बोगलेक गेला, तो पातकी मिसाक गेला, तो पातकी रिट्रीटाक गेला भाग्यवंत जावपाक. पूण जेजू म्हणटा, पूण तसल्याक समेस्त लोकांक जेजू तोंडार सांगता, पश्चातापाची गरज नासलेल्या नव्या नितीवंता परस पश्चाताप पावून आपले जिवीत बदलतल्या, म्हणजे आपले जिवीत परिवर्तन करतल्या एका पातक्याचेर सर्गी चड कुशाल आसतली म्हणटा. म्हणजे देवबाप, देवपूत आनी देव पवित्रात्मो चड कुशाल जातलो म्हणटा. जे करून मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो हांवें विशय घेतला परिवर्तनाचेर. एका बापायक दोग पूत आसले. पळय सांगले उपरांत निमाणें तुमकां एक टेस्टमनी दितलो. जरूर ही टेस्टमनी आयकात. देवाचें उतर मनशाक कशें आपले जिवीत परिवर्तन करूंक लायता, म्हणजे आपले जिवीत बदलूंक लायता, हे तुमकां टेस्टमनीचेर कळटलें. एका बापायक दोग पूत आसले आनी तो बापाय व्हडलो भाटकार, व्हडलो ग्रेस्त, ताचे कडेन जायती ग्रेस्त काय आसली.
घरा लागीं ताका हाडून दवरूंक जागो उरो नासलो, पूण तो सदांच देवाच्या मोगाची कामां करतालो. कोणाक ना ताका दान करतालो. कोण गरजेंत आसा ताका हेल्प करतालो. हे सगळें करतना मोगाच्या भाव भयणींनो, धाकल्या पुताक आनी व्हडल्या पुताक दोगय जाणांक तो आपल्या शेतान वावराक धाडटालो आनी आपुणूय वयतालो. सो एक दीस धाकल्या पुताक कोणाचे तरी खबऱ्यो, कोणेय तरी ताका बायबलांत बरोवंक ना तें, पूण कोणेय तरी ताका कितें सांगलें आसतलें म्हणजे ताका वायट विचार येता. कोणे तरी सांगलें म्हणचे बदलेक ताका एक वायट विचार येता अशें हांव म्हणूंक सोदतां. ताका असलो वायट विचार येता मोगाच्या भाव भयणींनो, की हांव सदांच बापायच्या बटांनी घोळटां. हांवें घोळून बापायन म्हाका त्या आस्तींतलो, आपल्या प्रॉपर्टींतलो या आपल्या ग्रेस्कायेचो वांटो तर दिलो ना, आपूण घोळोन फायदो कितें? हो वायट विचार सैतान ताच्या मतीन घालता. हो वायट विचार सैतान ताच्या मतीन घालता. आनी एक दीस हो धाकलो पूत बापाय बोगलेक येता आनी म्हणटा, पाय, या पापा, या डाडा अशें म्हणटा, म्हाका तुज्या आस्तींतलो म्हाका येवचो वांटो म्हाका वांटून दी. प्रेज द लॉर्ड. कितें सांगता? तुज्या आस्तींतलो जो वांटो म्हज्या बागाक येता, म्हज्या वाट्याक येता, तो म्हाका वांटून दी. आनी बापूय ओगी रावता, कांयच सांगना. आनीक ह्या धाकट्या पुताच्या वाट्याक जो वांटो येता तो वांटून दिता. आनी धाकलो पूत आपणाक जो वांटो येयला तो सगळो घेता आनीक पयसुल्लेच्या गांवांत वयता. पयसुल्लेच्या गांवांत वयता, एक शहरान वयता. आनी थंयसर वचून संवसारीक कुशालकाय घेता. संवसारीक कुशालकाय. सोरो पिवची पार्टी, ड्रग्स घेवची पार्टी, चेडवां बायलां फसोवची पार्टी. आनीक नाका जालेलें हें सगळें तो करता. आनी एक दीस मोगाच्या भाव भयणींनो, हिंगासून जे कितें तो आपणाच्या आस्तेक केलेलो वांटो विकून जे दुडू तो घेवन वयता ते सगळे ताचे काबार जाता. आनीक तो पादिसेर जाता, कंगाल जाता. हांवें फुडें आनी कितें करतलो? म्हजे लागीं पयशे ना, हिंगा कोणूय म्हाका वळखीचो ना. इश्टा लागीं मागता. जे पार्टी तो घेवन बसतालो मेजाचेर, या पार्टेच्या हॉलान वचून जी पार्टी तो करतालो आनी आपले दुडवांतले, आपले वयला तें सगळें तो तांकां खावयतालो, त्या इश्टा लागीं मागता. म्हाका कितें? उसणें दियात. म्हाका कितें? आयज जेवपाक ना, जेवपाक दियात. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो, एकय इश्टांनी ताका मजत करूंक ना. ना म्हूण एक सीप च्या दिवंक ना, घरान रावूंक जागो दिवंक ना. आनी तो हे भशेन कंगाल जाता आनी अशें म्हणटा, मोच्या बापायच्या घरा, आमेन, सारकें आयका, मोच्या बापायच्या घरा जायतो लोक फ्री ऑफ कॉस्ट खाता, जेयता, पिता. आनी हांव हिंगासर उपाशी आसा. आतां हांव कितें करूं? घरा गेलो जाल्यार बापाय म्हाका घरान घेवचो ना. तरी गांवांत म्हाका लॉस जातली. पूण हांव एक काम करतलो. ह्याच गांवांत, ज्या गांवांत हांव येयलां,
म्हाका कोणेय आदार दिल्लो ना जाल्यार पूण हांव कोणायगेरी तरी वयतलो आनी हांव तांकां म्हणटलो म्हाका कितें तरी काम दियात, म्हाका कितें तरी काम दियात, निमाणें दुकरांक चरोवचें तरी काम दियात, दुकरांक खाण घालचें तरी काम दियात. कित्याक तो अशें चिंतता? बेश्टो कोणूय खावपा पिवपा दिवपाना, कित्याक ताजे कडेन कसलेंच ना. नो एज्युकेशन, नो ट्रेड, नो ग्रेड. आनी ताका लागून मोगाच्या भावभयणीनो हो एका घरान वयता आनी त्या घरच्या भाटकारा लागीं म्हणटा म्हाका तुमगेर कितें काम असलें दिया, दुकराक खाण घालचें चरोवचें तरी काम असलें म्हाका दिया. आनी ताका काम मेळटा दुकराक चरोवपाचें, ताची देखरेख करपाची, तांकां खाण घालपाचें. तो कित्याक तें काम घेता? तो अशें चिंतता दुकराक घातल्या खाणान म्हणजे त्या धोणान आसल्ल्यो सांगो तरी म्हणजे कितें तरी उश्टें आसल्यार आपूण खावन पोट भरतलो म्हणून चिंतता आनी थंयसर तें काम करूंक तो एग्री जाता. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, भांगाराच्या ताटान बिर्याणी जेवतलो, भांगाराच्या ताटान पुलाव जेवतलो, भांगाराच्या ताटान सान्नां मांस खातलो, तुमकां दिसता तो दोणांतल्यो सांग्यो खातलो, ते दोण पितलो? ना, पूण ताच्यान तें जावंक ना. वयता तो खावपाक पूण ताका अळशीक जाता, ताका वीट येता आनी तें खावंक ताच्यान जायना. पूण तो चिंतता. पूण एक जाग्यार बसून तो बरो करून चिंतता म्हज्यान हो वावर जायना, हे खाणय म्हज्यान खावपाक जायना, हांव कितें करूं? तो बरो विचार करता. तो एक बरो विचार करता तेन्ना पश्चाताप पावता आपणान कितें केलें. म्हज्या बापायचें काळीज हांवें दुखयलें आनीक हांव आयज त्रासान पडलों. म्हज्या बापायच्या बेसांव हांवें ओगडायलें आनीक हांव आयज त्रासान पडलों. काय न्हेचो. पूण हांव ल्हान जावन म्हज्या जिवितांत जें कितें हांवें केलां ताचो पश्चाताप करून एक धाकटो मनीस जावन हांव म्हज्या बापाय ससी परत येतलों आनी ताचे लागीं चूक मागतलों. हांव ताच्या लागीं चूक मागतलों आनी म्हणटलों बाय, तुज्या चाकरा मदलो एक चाकर म्हणून हांव फावो न्हय, पूण म्हाका तूं परत घे म्हणजे बेसांव दी. आनी अशें म्हणून तो वयता. अशें म्हणून आपल्या घरा वयताना मोगाच्या बाबडीनो पयस आसतना बायबल म्हणटा, पयस पुस्तक सांगता, पयस आसतना बापायची नदर पुताचेर पडटा. बापायची नदर पुताचेर पडटा आनी बापूय जाणटो ताका दिश्टीक सारकें पडना तरी पूण त्या भरभऱ्या दिश्टीन त्या मातशें दिसता तसल्या नदरेन तो पुताक वळखता. कितलो जाल्यार तो पूत धांवन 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 येता मोगाच्या भाव भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. धांवन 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 वयता आनी पुताक विंग वयता, खोट विंग वयता, ताका किस दिता. बायबलान बरयला ताका किस दिता, ताच्या पांयाक उमो घेता. एक बापूय जो सांडून गेल्लो एक भुरगो परत येयला पूण खुशाल जाता मोगाच्या भाव भयणीनो आनी ताका किस दिता, ताच्या पांयाक उमो दिता आनी ताका घेवन येता. आनी हे पळोवन सगळे लेबर, सगळे वावराडी ताच्या बाटान वावर करताले मोगाच्या भाव भयणीनो. अजाप जाता, इतले अजाप जातात. आनी पाटकाराक विचारतात ही कुशालकाय कसली, ही कुशालकाय कसली. त्या वेळाचेर तो बापूय सांगता, त्या वेळाचेर तो बापूय सांगता
येयात येयात मोच्या कुशालकायेन वांटो घेयात. म्हजो चुकून गेल्लो पूत, म्हजो मरोन गेल्लो म्हजो पूत म्हज्या ससी परत येयला. येयात म्हज्या कुशालकायेन वांटो घेयात. एकल्याक आपयता, वच. एक नोकराक आपयता, वच बाजारान वच आनी बऱ्यांतलो बरो एक सूट घेवन यो. आनी सांगाता येताना बरो एक भांगाराचो वज्राचो डायमंडाचो मुकुट घेवन यो. दुसऱ्याक सांगता, वच आमच्या हिंडांत आसलो म्हणजे गोरवाच्या हिंडांत आसलो बऱ्यांतलो बरो पुटपुटीत आयब नासलो एक पाडो हाड. एक पाडो हाड, मार आनी ताचें जेवण कर, जेवण रांद. आनी एकल्याक सांगता, बेगीन बाजारान वच आनी बऱ्यांतले बरें एक बूट म्हणजे मोचे घेवन यो आनी ह्या म्हज्या पुताक न्हेसय. सगळे जाण आपली आपली कामां करतात. सगळे जाण घेवन येतात आनी पुताक मोगाच्या भावभयणीनो हो बापूय तकलेक मुकुट घालता, सूट कोट घालता, पांयां मोचे घालता आनी एक बऱ्यांतलो बरो राजा सारको तेका करता. एक राजा करता. क्रिस्तांत ही मोगाच्या भावभयणीनो केदें व्हडलें काळीज बापायचें. केदें व्हडलें काळीज बापायचें. आनी लेबराक सांगता आपल्या भेंड हाडा आनी बऱ्यांतलो बरो एक माटो घालून सयाचेर ताका तो बसयता आनी भेंड वाजयता. व्हड मोगाच्या भावभयणी व्हडली पार्टी चलता. सगळे जाण नाचतात आनी व्हड कुशालकायेन गायनां करतात, कांतारां म्हणटात. धाकलो पूत सकाळीं येयल्लो. धाकलो पूत येवचे पयलीं व्हडलो पूत भाटांत शेतान वावर करूंक गेल्लो. तो परत येता. व्हडलो पूत सांज जाली, येळ पडपाक गेला म्हणजे सनडावन जाते गेला आनी व्हडलो पूत येता आनी गेटी बोगलेक रावता आनी तो चिंतता, हांव वयता ना कसलेंच नासलें हिंगा, पूण हांव परत येयलें जाल्यार फेस्ताचो जबाजो कसो चल्ला. हो फेस्ताचो जबाजो कसलो. आपूण म्हज्याच घरा येयला आनी कोणाच्या घरा गेला हें तो चिंतता. तेन्ना मोगाच्या भावभयणीनो बापायची नदर व्हडल्या पुताचेर गेटीक बोगलेक आसा न्हू रावला पळय ताचेर पडटा आनी तोय बापूय धांवन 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 येता आनी पुताक म्हणटा, यो म्हज्या पुता. प्रेज द लॉर्ड. यो म्हज्या पुता, तुजो भाव मरोन गेल्लो तो म्हाका परत मेळ्ळा. यो तूंय यो आनी ह्या फंक्शनान वांटेली जा. ह्या फंक्शनान वांटेली जा आनी तूंय कुशाल जा. पूण व्हडलो पूत म्हणटा, पाय हांव दीस रात हें उतर बायबलान आसा. हांव दीस रात तुजे बरोबर रावला. तुवें सांगला तें हांवें आयकलां. दीस रात हांवें तुज्या बाटान वावर केला आनी तुका जायतो फायदो करून दिला. पूण एक दीस पाय हांवें तुजे लागीं म्हणोंक ना. या तुवें म्हाका दिवंक ना. एक बरोसो पाडो व्हर आनीक तो रांदून इश्टां सांगाता तुवें पार्टी कर म्हूण एकय दीस म्हाका म्हणोंक ना. पूण हो तुजो पूत तुजी ग्रेस्काय मागून घेवन वचून विबाड करून तो परत येयला आनी ताका तुवें राजा सारकी नेसून बसून येदी व्हडली पार्टी करताय. बापायचें उतर. बापायचें उतर. बापायचें काळीज रडोंक लागलें. बापायचें काळीज कुशालकाय रडोंक लागलें. आनी हे बापायन एक उतर म्हटलें, पाय पुता,
तू म्हजे सांगता सदांच आसाय आणि म्हजें कितें सगळें तुजेंच. पूण हो तुजो पूत, पूण हो तुजो भाव मरोन गेल्लो परत मेळ्ळा. यो यो म्हज्या पुता, आमी सगळीं मेळून देवाक वाखाणणी करया. आमी सगळीं मेळून देवाक वाखाणणी करया. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, केदें व्हडलें बाग मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां क्रिस्तांवांक. आमकां क्रिस्तांवांक केदें व्हडलें बाग. आमी कितलेय पातक केले जाल्यार देवान सर्गीच्या बापान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो पूत जावन ह्या संवसारांत जल्मलो आनी कुर्साचेर मरोन आमच्या पातकाचे बोगसणे ताणें दिले आनी आमकां सर्गीच्या राजांत व्हरूंक सगळे तयारी केली. केदो व्हडलो सर्गीचो बाप. देखून जेजू क्रिस्त म्हणटा, येयात तुमी कश्ट केल्यान वजन वयतले म्हजे ससी आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. हो जेजू क्रिस्त मोगाच्या भाव भयणीनो, हो जेजू क्रिस्त आयज म्हाका तुका सर्गीच्या राजांत व्हरूंक आपलें बलिदान दिवंक तो येयलो आनी बलिदान दिवन आमकां सर्गीचो दारवटो ताणें उक्तें केलो. देखून तुमचे मदें कोणूय आसा तसो भियेनाका. आपूण एक पातकी म्हूण तुमी आनीकय पातक करत रावं नाका. जेजू सशी येयात, बोगसणे मागात आनी जेजू कुशालकाय करात आनी बरी करणी करा आनी केल्लें पातक आनी परत करूंक वचनाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, ल्हानशी टेस्टमनी तुमकां हांव दिता ह्याच देवाच्या उतराचेर. एक पास्टर आसलो, पास्टर. हे म्हजे सवे घडलेली गोंडी तुमकां हांव सांगता. एक पास्टर आसलो, एका गांवांत एका सिटीन तो जियेतालो. मेट्रोपॉलिटन सिटी ती, थंयसर तो जियेतालो आनी ताची बायल आसली. ही दोगूय मोगाच्या बाबून देवाचें उतर पोरगोट करतालीं. दोगूय देवाचें उतर पोरगोट करतालीं. आनीक हांव त्या गांवांत गेल्ल्या उपरांत ताका समजलें की ब्रदर आसीस येयला, ताका आपोवन हाडूंक जाय. आनी म्हाका आपोवंक एक दोग मनशाक धाडलें आनीक हांव तांगेर गेलों. म्हजो येवकार बऱ्या भशेन केलो आनी गजाली चलतना त्या पास्टरान म्हाका म्हटलें, ब्रदर, आमी काजार जावन 18 वर्सां जालीं. आमकां भुरग्याचें देणें ना. हांवें जायतें आयकलां ब्रदर तुज्या विशयान, म्हणजे म्हज्या विशयान. फेसबुकार हांवें पळयलां, वॉट्सॅपार पळयलां, इंटरनेटाचेर जायतें तुजें आसा. कितलेशे जाणांक भुरग्याचें देणें नासलेलें, तांकां भुरग्याचें तुवें मागणें केल्लें जेजू लागीं आनी जेजून तांकां भुरग्याचें देणें दिलां. ब्रदर, हर एक मनशाक एक एक भाशेचें देणें आसा. आपणाकय एक देणें दिलां, तुकाय एक देणें दिलां, तेकाय एक, जायत्या लोकांक वेगळें वेगळें दिलां. तो दिता तें देणें पवित्र आत्मा एकलोच. सो आमकां 18 वर्सां जालीं काजर जावन भुरगीं जावंक ना. ब्रदर, म्हजेर एक आनी बायलेचेर मागणें कर. हांवें म्हटलें, बरें, हांव करतां मागणें. हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागणें करतां. पूण म्हाका बायबल जाय. पवित्र पुस्तक हाड म्हटलें. पवित्र पुस्तक हाडून म्हज्या हातांत दिलो आनी तांकांच म्हटलें, हो पवित्र पुस्तक उक्तें कर. ताणें तो उक्तो केलो आनी उक्तें केल्लें मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर एक उतर येयलें. थंयसर सिराक चॅप्टर 3 येयलें. आमेन. सिराक चॅप्टर 3 येयलें आनी सिराक चॅप्टर 3 मोगाच्या भाव भयणीनो माय पायचे विशयान बरयलां. आनी म्हाका समजलें ह्या पास्टराची कितें मिस्टेक आसा, खंय पातक आसा. हांव कांयच सांगूंक ना ताका, एकच उतर म्हटलें, ब्रदर,
तुझी माय खंय आसा. आमेन. तुझी माय खंय आसा. ब्रदर, तू म्हाका कित्याक हें विचारता? म्हजी माय आसा, पूण ती हिंगा ना. म्हजी माय आमी आश्रमान दवरला. कित्याक? माय म्हजी जाणटी, तिका चलोवंक जायना, फिरूंक जायना, तिचे सगळें आमकां करचें पडटा. पूण तिची सेवा करतना देवाचे वावर म्हज्यान करूंक जायना, देखून हांवें तिका आश्रमान दवरला. केन्ना दवरलें? काजर जाल्ल्या 1 म्हयन्या भितर आमी तिका दवरलें. हांवें म्हणलें, ब्रदर, तुवें हें देवाचे मोगाचें काम करूंक ना. तुवें हें देवाच्या मोगाचें काम करूंक ना. मातसो एक्सायट जालो म्हणून कळलो. आय एम सिनियर दॅन यू. तुजे परस आपूण व्हड सिनियर. तूं म्हाका सांगता? हांव जाणा देवाचो वावर कसो करूंक जाय. तिका हांवें थिंगा बेश्टें दवरलें ना. तिका हांवें थिंगा म्हयन्याक इतले पयशे दिवन थिंगा आश्रमान दवरला. ब्रदर, म्हजी जबाब. हांवें म्हणलें, ब्रदर, म्हाका कितें मॅसेज मेळटा, म्हाका कितें जेजू संदेश दिता, तेंच हांवें तुका सांगलां. हें हांव सांगना, तुवेंच देवाचें उतर उक्तें केलां आनी थिंगा म्हटलां, माय बापाक तुवें मान दिवंक ना. तुज्या आवयक तुवें आश्रमान दवरला म्हूण हिंगा सांगता. हांव आनी तुका कांय सांगना, पूण हांव तुजेर मागणें करतां. कियात म्हटलें दोगांयकय, आनी दोगांयचेर पवित्र कुरिस्त आनी बायबल दवरून हांवें दोगांयचेरी मागणें केलें भुरग्याच्या देण्याचें. आनीक हांव परत म्हज्या फ्रेंडाच्या घरा येयलो. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव येयल्या उपरांत दोगूय घोव बायलांनी सिराक चॅप्टर परत ओपन केलें आनी वाचलें. एक पाटी वाचलें, समजूंक ना. दुसरे पाटी वाचलें, समजूंक ना. तिसरे पाटी, चवथी पाटी वाचता वाचता दोगूय घोव बायलां ती रडूंक लागलीं. हें म्हाका. दोगूय घोव बायलां ती रडूंक लागलीं आनी ताणें निचोव केलो ते दीस. आमी ब्रदरान सांगल्या भशेन करूंक जाय. जें कितें ब्रदर आसिसान सांगलां तशें आमी करचें पडटलें. आनी ती दोगूय मोगाच्या भाव भयणीनो आश्रमान गेलीं. आवयक परत घरा घेवन येयलीं. आनीक 2 म्हयन्या उपरांत म्हाका फोन येता, ब्रदर, यू आर रायट. तूं सारको ब्रदर, तूं सारको प्रिचर. आपूण व्हड म्हूण म्हजी चूक सांगूंक तूं फाटीं सरलो ना. यू आर ग्रेट. तुवें कितें सांगलें तें सारकें. हांव आश्रमान गेलो, म्हज्या आवयक घेवन येयलो. तूं गेल्या उपरांत आमी 3, 4, 5, 6 फावटीं सिराक चॅप्टर वाचलें आनी वाचता वाचता आमी रडूंक लागलीं. आमच्या दोळ्यांतल्यान ऑटोमॅटीक दुकां येवंक लागलीं. आमचें काळीज रडूंक लागलें की आमी देवाचो कायदो, माय बापाक मान दी, हो कायदो आमी मोडून देवाच्या शेतान वावर करूंक लागलीं. ही आमची चूक. आनी हें आयकून हें आमी जाणा जावन आमच्या आवयक हाडलें आनी आवयक पयलें आमी घरान आश्रमाक आवयक हाडूंक गेले तेन्ना तिचे कडेन पयलीं चूक मागली. आनीक आवयक घरा लागीं हाडलें आनी आवयचें बेसांव घेतलें. आनी आयज ब्रदर तुका कुशालकायेची खबर सांगता. म्हज्या बायलेक कन्सीव जावन आज 2 म्हयने. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी बायल कन्सीव जावन आज 2 म्हयने. थँक यू ब्रदर. म्हजे दोळे तुवें उक्ते केल्ल्याक. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, चुकोवन गेल्लो हो पास्टर, देवाच्या शेतान वावर करचो चुकोवन गेल्लो पास्टर, आपली चूक वळखून घेवन आपलें जिवीत परिवर्तन करून माय बापाक मान दी हो कायदो पाळनासतना पयस गेल्लो हो पास्टर परत देवाच्या उतराक मान दिवन परत माय बापाक, आवयक आपल्या
घेऊन घरा येता आनीक तिची सेवा करता. चुकोन गेल्लो तो परत जेजूक मेळटा. पूत चुकोन गेल्लो तो परत जेजूक मेळटा आनी जेजू ताचेर बेसांव घालता आनी तांकां भुरग्याच्या देणेनी भरता. आमेन. तुमचेय भितर मोगाच्या बाबडीनो कोणूय चुकोन पयस गेल्लो आसा जाल्यार तुम्ही परत जेजू कडेन या. जेजू बळो खालतो 12 अपोस्तलांमध्ये जेजू आसलो आणि 12 अपोस्तल सगळे पवित्र जाल्ले जेजूचे बरोबर रावन. पूण पश्चातापाची गरज नासलो, पूण पश्चाताप पावून आपले जिवीत बदललेल्या त्या पातक्याक पयलो आपल्या सांगाता वैकुंठांक वेलो. तुम्ही जाणात ह्या संवसारान सगळ्यांनी पयलो जेजू कोणाक दिश्टीक पडलेलो? पुनर्जेवन जावन सगळ्यांनी पयलो दिश्टी पडलो जेजू आपले जीवित, आपल्या पातकी जीवित बदललेल्या मरिया मगदलिनाक, न्हय अपोस्तलांक. देखून मोगाच्या आवडत तोच जेजू आयज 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 सांगता, या वेचीक पुताच्या वापारीन सांगता, तुम्ही कितले पयस म्हज्या तान पातका आदारून म्हज्या तान पयस केले जाल्यार हांव दोनूय हात म्हजे उक्ते करून आसा. येयात तुम्ही कष्ट केल्यानं वजन वयतल्यानो, येयात तुम्ही पातकां आदारून पयस गेलेल्यानो, म्हजे ससी आपले पातकाचे बोगसणे मागा, जिवीत बदला, जिवीत तुमचे परिवर्तन करून म्हजे ससी या आनी हांव तुमकां बेसावान भरतलो. आमेन. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, हो रिट्रीट जेन्ना हांव तुमकां युट्यूबाचेर धाडटा, हो रिट्रीट जायते कडेन धाडा, तुमच्या जायत्या घरांनी धाडा, जायत्या इश्टांक धाडा आनी तांचें जिवीत बदला. जेजू रावता, जेजू रावता म्हाका तुका वेंगेन घेवपाक, जोण एकल्याक आमकां वेंगेन घेवपाक. केन्नाच चिंती नाका हांवें पातक केला, हांव जेजू सावन पयस केलो ना. जेजू आमचे बरोबर आसा. जेन्ना जेजूक मानवता ते वावर तुवें केलो, त्या वेळा सोम्या जेजू क्रिस्त तुका बेसावान भरता आनीक आपल्या वेंगेन धरता. आमेन. निमाणो बेसांव सर पदवेदार सर्गीच्या आबा बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद भाव भयणीनो तुमचेर आसूं दी आनी सदांकाळ तुमकां राखूं द्या, सांबाळूं दी. आमेन.